आमी इतले त्रास करून हे काढल्या वयर न्हू म्हाका उलोव येना त्रास करून भुरग्यां लागून त्रास करून काडले आमी आनी ते कोत्तल करता जाल्यार कितें पोटाचें हें फुडलें कशें आमचें जातलें आतां तर इतली हें करून खाता ते आमकां कांय सांगनासतना करिनासतना नंबर घालता चोरून येता हेवटेन नंबर घालता वयता कांयच सांगना आमकां आनी फुडलें आमचें कशें जातलें आतां भुरग्याचें म्हाका उलोव येना हेजेरूच आमी कितें करून पोट भरपाचें न्ही आमची ल्हान भुरगीं आसा फाल्यां सकाळीं जाणटेपण जालें म्हणटकीर आमगेलें हेजेरूच हें कितें करून खावपाचें न्हू आमी भुरग्यांक कशें त्रास काडून आमी वयर काडल्या न्हू सगळें आतां पोटां सामकी हे त्रास करून इतले आमी आतां भुरगीं बारीक आसा सगळीं आतां काडल्या आमी वयर माडयो आनी आतां तो कत्तल करता जाल्यार फुडें कशें जातलें आमचें आतां स्वताचे जमनीर आमकां पळय उत्पन्न करून हें खावपाक मेळना ते सुद्दां आतां मारून उडयता जाल्यार आमी फुडें कितें करपाचें आं आमी फुडें कितें करपाचें हेजेरूच आमी जगता न्हू पोट भरता हेजेरूच तुमकां सगळ्यांक येवकार आयज आमी आसा नानसा ह्या गांवांत वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या आनी आयज आमी हांगा एका अशा कारणाक लागून पावले जे गोंयभर आमकां सगळी कडेन मेळटा सगळी कडेन लोक भोगता आयज आमी एका भाटान उबे आसा एका कुळागरान उबे आसा ज्या जाग्यार आमचो गोंयचो एक शेतकरी आमचो एक गोंयकार कितली वर्सां जाली पयलीं तेजे जाणट्यांनी हे भाट उबें केलें मागीर तेणे फुडें तेची राखण केली तेणी तें वाडयलें आनी त्या नंतर तेंच्या घरांतलीं भुरगीं जी यंग जनरेशन आसा ती ते फुडें व्हरता आतां हांगा अशी परिस्थिती येयला की सगळे जाण जाणा की गोंयांत सद्या तनमार प्रोजेक्ट म्हणून जो येता लायटीचो प्रोजेक्ट हो तनमार प्रोजेक्ट आख्खे गोंयभर सद्या हेच्या पयलीं 2-3 वर्सां पयलीं खूब आवाज जाल्लो तेचो अपोज जाल्लो आतां हो तनमार प्रोजेक्ट सरकार चालीक लायला आनी हो फुडें फुडें वचत आहा ह्या तनमार प्रोजेक्टाक लागून व्हडले हाय वोल्टेज जे केबल्स आसा ते केबल्स सद्या आनी टावर जे उबे करपाचें काम आहा हे गोंयभर नेटान चालू आहा आनी हे जेन्ना सरकार करता तेन्ना अशी पाळी येता की कितलेशा लोकांच्या प्रॉपर्टींच्यान हे टावर आनी हे केबल्स ओडटात वायरी ओडटा बट हांगासले जे लोक आसात जेंचे प्रॉपर्टींच्यान हे वयतात जेंचे प्रॉपर्टी नांवार आसा नाजाल्यार जे मुणकार आसात तांकां ह्या कामा बद्दल कसलीच म्हायती हो सरकार दिना हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जो प्रोजेक्ट आसा तनमार प्रोजेक्ट जो मोदी सरकार जे आमी म्हणटा जो मोदी हिंदूंचे राखण करपाचे गजाली करता हिंदुत्व राखपाचे जे गजाली करता रामराज्याचे गजाली करता आयज ह्याच मोदी सरकारान हांगा एक हिंदू फॅमिली आसा जेंचे कितलेशे पिढ्यो हो जागो राखीत आसा ह्या जमनी पासून पिकावळ काडटा ह्या जमनी पासून आपले फॅमिली वाडयले फॅमिलीचे पोट भरला भुरग्यांक शिकयला आनी आपले जे लायव्हलीहूड आसा जीवन आहा ते जगता जाल्यार हो मोदी सरकार हो बीजेपीचो सरकार ह्या लोकांच्या पोटाचेर आड सद्या येयल्लो आहा आतां आमी ज्या जाग्याचेर आसा हे भाट हो जागो जावन आसा आमचो रोहिदास मडकयकर आमचो एक शेतकार गोंयकार त्या भाऊच्या नांवाचेर हो जागो आहा त्याच्या बापायच्या नांवाचेर आनी तो हे आसा पळय हे जागो आहा हे जागो तो ह्या जाग्याचेर उत्पन्न करता आतां अशी पाळी येयली की फाटले 2 म्हयने पयलीं हेच्या फाटल्यान जो आमी आसा पळय तेच्या फाटल्यान म्हणजे एक अरावंड धर तूं एक 700-800 मिटर फाटल्यान एक टावर येवपाक लागलो तो टावर जेन्ना येवपाक लागलो तेन्ना तेंच्यांनी जो काम करता तांकां विचारलें की टावर खंयच्यान वयता हो टावर आमची झाडांक उडयतलो काय म्हणून आमच्या प्रॉपर्टींच्यान वयतलो काय म्हणून तेन्ना तांकां अशें गजाल सांगले हो टावर तेंच्या जाग्यांच्यान वयचो ना हांगाल्यान जे केबल ओडटले ते हेलिकॉप्टरांच्यान ओडटले तेंच्या प्रॉपर्टीन पावच्या पयलीं तो डायवर्ट जातलो आनी हे सगळे गजाली तेंच्यांनी सांगले वयर जर आमी पळयत फाटल्यान दोंगराचेर जर पळयत जाल्यार ते टावराचे अलायनमेंट आहा पळय ते अलायनमेंट टोटल डायरेक्शन तेजे चेंज जाल्ले म्हणजे जो असो टावर येवपाक जाय तो टावर क्रॉस गेला ह्या प्रॉपर्टीन येयला आनी परतो क्रॉस जातलो
म्हणजे आता ह्या आमच्या लेफ्टान जी आता ज्या वाटेन हांव हात दाखयता त्या वाटेन जी प्रॉपर्टी आहा पळय ती प्रॉपर्टी साल्वार करपाक ह्या प्रॉपर्टीचेर ह्या सरकारान अटॅक केला काय हो प्रश्न सध्या हांगासले जे प्रॉपर्टीचे मालक आसा आनी शेतकार आहा तांकां पडलेलो आहा. ह्या अलायनमेंट जे आसा ह्या प्रोजेक्टाचे जे अलायनमेंट आसा हे अलायनमेंट कित्याक चेंज केलें जाल्यार जे इंजिनियर्स हांगा येता ना जे रिप्रेझेंटेटिव्ह जे कंपनीचे हांगा येता तेंच्या कडेन ताजो आन्सर ना. तेंच्यान तांकां कितलेच टायम विचारले की हेचे अलायनमेंट दिया, वर्क ऑर्डर दिया, आमच्या प्रॉपर्टीचे कोणाचे परमिशन आसा, भाटकाराचे आसा नाल्यार आनी कित्याक फाटली प्रॉपर्टी आहा ती भाटकारा कडेन आहा जाल्यार तेचें कितें परमिशन आहा कितें आहा जाल्यार कसलेंच डॉक्युमेंटेशन तेंच्या कडेन दिवंक ना. ते दिनासतना तांकां खुबशे फटींगपणां सांगली जशें आमी तुमकां सांगलें की तुमची झाडां कट जावची ना, वयल्यान केबल आमी ओडटले, हेलिकॉप्टरान केबल ओडटले, अलायनमेंट चेंज जातले, तुमच्या प्रॉपर्टीक काय जावपाचें ना, असले भरपूर गजाली तांकां तेंच्यांनी सांगून तांकां तितल्या टायमाचेर थंड केलें. आतां अशी प्रॉब्लम जालो की आतां करता करता तेंच्यांनी तेंची झाडां माडयो तेंचे आंबे आहा कितें आहा गारफां आहा ती सगळीं मारपाक चालू केलें. त्या नंतर ताका तेंच्यांनी नंबर घातले, नंबर घालून रोखडेच तेंच्यांनी मारपाक चालू केलें. हांगा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट येयले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येयले, कलेक्टरान सांगलें की तलाठी येतलो तो रिपोर्ट करतलो तो तुमच्या कडेन उलयतलो पूण तलाठी हांगा पावोकूच ना. आनी आतां 2-3 दीस जाले तेंचे प्रॉपर्टींतली झाडां आहा पळय ती हांगल्ली मारपाक चालू केली. तेच्या पयलीं जी दुसरी फाटली जी प्रॉपर्टी आसा त्या प्रॉपर्टीनूय तेंच्यांनी झाडां मारून टावर उबे केलेच. आतां प्रॉब्लम असो आहा सद्या की ही जी प्रॉपर्टी आसा 173/0 ही जी प्रॉपर्टी आसा नानसा ह्या प्रॉपर्टीची कागदपत्रां सेलडीड सगळी मडकयकर फॅमिली कडेन आसा. जाल्यार ह्या मडकयकर फॅमिलीक ह्या प्रॉपर्टींच्यान प्रोजेक्ट वयता म्हणून कसलेंच इंटिमेशन गेल्लें ना, तेंचें लँड एक्विजिशन जाल्लें ना, नाजाल्यार तेंचें जें कॉम्पेन्सेशन आसा हे कॉम्पेन्सेशनाचे आजून पर्यंत कसलीच कागदपत्रां ह्या सरकारान केल्ली ना. जो सरकार स्वयंपूर्ण गोंयचे गजाली करता, जो सरकार शेती लोकांक कर म्हणून सांगता, जो सरकार उदरगतीचे गजाली करता, अंत्योदय तत्वाचे गजाली करता, हिंदुत्वाचे गजाली करता, तोच सरकार हांगा एका शेतकाऱ्याक आयज कसो उपाशी उडयता, तेजी प्रॉपर्टी कशी खाता, तेचे लायिल्लें उत्पन्न कशें मारून उडयता सो कॉल्ड डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हें आमकां पळोवपाक मेळटा. आतां आमच्या वांगडा जो रोहिदास भाऊ आसा तो एक सादो फार्मर न्हू, एक असोच लायले टायमपास फार्मर न्हू. तो जेन्ना 10वे नासलो SSC जाल्या उपरांत रोखडेच तेणी फार्मींग घेतलें. मागीर तेंची जी फॅमिली आसा फूल यंग जनरेशन आहा ते सुद्दां आयज ह्याच भाटान ते रोयतात, भाजी रोयतात, चिटकी रोयता, तांबडी भाजी रोयता, मिरची रोयता, खुबशे उत्पन्न करता. माडयो आसा, गारफां आसली, मागीर कवाथे आसले, माड आसले, हे सगळ्यांचें उत्पन्न करून ते आपलें पोट भरता. आतां जर भाऊच्या हातीन तुमी जर पळोवपाक गेले जाल्यार हो ताका एक एवॉर्ड दिल्लो आसा, डायरेक्टरेट ऑफ ट्रायबल वेलफेअरांच्यान ताका एवॉर्ड मेळ्ळो आसा, आदिवासी प्रज्ञावंत पुरस्कार 2022 ह्या वर्सा भाऊक हो पुरस्कार मेळ्ळा शेतकार म्हणून. म्हाज्या हातीन जी ट्रॉफी आसा ही ट्रॉफी तांकां मेळ्ळा स्टार फार्मर म्हणून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान, गोंयच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान 2021 जाल्यार 2021 तांकां एवॉर्ड मेळ्ळो हो स्टार फार्मर म्हणून. हांगा तांकां आदिवासी प्रज्ञावंत पुरस्कार 2022 ट्रायबल वेलफेअरा कडल्यान तांकां मेळ्ळो बरो शेतकार म्हणून. जाल्यार ह्या शेतकाराचे भाट जेन्ना उडयता नाल्यार ह्या शेतकाराची शेत जमीन जेन्ना एक्वायर करता म्हणजे इल्लिगली एक्वायर म्हणना ताका हांव, इल्लिगली जेन्ना एन्क्रोच करता गव्हर्मेंट, हो सेंट्रल मोदी गव्हर्मेंट, हो BJPचो गव्हर्मेंट, तेन्ना ह्या शेतकाराचो विचार कित्याक जावना. तेन्ना ह्या शेतकारान इतली वर्सां आपली 10वी जावन, भाऊ सांगतलो खंयच्या वर्सा 10वी जाल्यान कितें तेणी केलां तें, पूण 10वी जावन आतां ह्या वया पर्यंत म्हणजे म्हाका दिसता कमीत कमी भाऊ तुमकां 40-50 वर्सां तरी जाली हें करता तुमी शेत हें भाट राखतात तेंकां जाली, तेच्या पयलीं तेजे बापूय करतालो. जाल्यार ह्या 50 वर्साचे तेंच्याच मेहनतीचेर बापायचे सोडून घाल तेंच्या मेहनतीचे आयज कितें तरी रिस्पेक्ट ह्या सरकारान दवरपाक जाय आसलो. स्वयंपूर्ण गोंयची आमी गजाली करता पूण शेतकाऱ्यांक आमी जर अशें उपाशी उडोवपाक लागले, डेव्हलपमेंटाच्या नांवान भाटां काबार करपाक लागले, तेंचें अस्तित्व काबार करपाक लागले जाल्यार हो डेव्हलपमेंट कोणाक हो सरकार करता. व्हडले व्हडले जे भायल्यान बिल्डींग येता तेंकां, व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट येता तेंकांय तुमी लायट व्हरतात, व्हडली व्हडली हॉटेल इंडस्ट्री येता तेंकांय लायट व्हरतात, IPPच्या नांवार जे कॅसिनोकारांनी व्हडली व्हडली हॉटेलां केला, थीम पार्कां केला, हें केला, तेंकां तुमी लायट व्हरतात. कोणाक व्हरतात? गोंयकारांक तुमी लायट दिताले काय हे बाकीचे जे भायल्या लोकांक आमी जे व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट गोंयांत हाडला पळय तेंकां तुमी लायट दिता? हो प्रश्न सद्या सगळ्या लोकांक पडलेलो आसा. आनी हो प्रश्न इतलो सादो ना, कित्याक
अशीच परिस्थिती सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन थंयसरूय जाल्ली आहा. थंयसरूय 10 शेतकारांची जमीन अशीच गेल्या. थंयसरूय 10 शेतकारांच्या जमनीचेर अशेंच एन्क्रोचमेंट जाले. थंयसरूय असोच केबल उडलो आनी तांकां अजून पर्यंत 1 रुपयाची सुद्दां कॉम्पेन्सेशन ना, 1 रुपयाची सुद्दां पेपर वर्क जाल्लेलें ना. थंयसरूय बाबडे शेतकार झगडटा. सुर्ला गेले, सुर्लाय प्रोजेक्टाचेर ते काम चालू आसलें. जेन्ना आमी इलेक्शना पयलीं गेल्ले थंयसरूय तसोच प्रोजेक्ट तेंच्या घरा कडल्यान वायर गेल्ली. आतां हो नवीन हांगा आतां हें चालू जाल्लें. हांव मागता भाऊ कडेन की तेणी सांगचें की ह्या प्रॉपर्टींच्यान हें काम केन्ना सुरू जालें, तुमी हें शेत कशें रोयतात, तुमची कितली फॅमिली हेचेर डिपेंड आसा आनी हेचो इफेक्ट तुमचेर कितें जातलो आनी जे ऑफिसर तुमच्या कडेन येताले त्या ऑफिसरान तुमकां कितें कितें सांगलां तें. तुमचें नांव सांगा आनी सुरवात करा. माझे नाव रोहिदास रघुनाथ मडकयकर. हांव ल्हानसा 1955 म्हाजो जल्म जाल्लो आनी हांव इस्कॉलाक वचून 11वी सुद्दां हांव शिकलो. 11वीची ओल्ड कोर्स म्हागेली 74 जाल्ली आसा आनी तेज्या नंतर हांव ह्या हितून पडलो. बापूय म्हणालो तूं सर्वीस येयल्ली म्हाका, पूण हांवें सर्वीस केली ना. बापूय म्हणालो सर्विसेक वचनाका, हे कोण करतलो भाट. आनी तेज्या हेजेर हांव रावलो दडपणाचेर बापायच्या आनी एक काम केलें हांवें. 74 हांवें सुरवात केली. कितें कितें म्हाका आवड आसा शेताची, कितें कितें करपाचें बरें बरें कितें जाता तें सगळे तरेची हांवें भाजी हांगा तयार केली. भिकणां सुद्दां रोयली, भुईमूग रोयले, चवळी रोयले, अळसाणो रोयलो. आनी आतां हांव चिटकी घातल्या न्हू, गेल्ल्या 4 वर्सांच्यान चिटकी घालता. चिटकी म्हाका 1 टन सुद्दां मेळटा. चिटकी आसा, काळंगां घातल्या आतां हांवें आनी तशेंच वाल घातल्या, वालपापडी घातल्या, मुळो, गाजर, टमाटा सगळे तरेचे आसा आनी हायब्रीड मिरची तीय बीन रोयल्ली आसा. आनी आतां हे आमकां सरकार सांगता कितें उत्पन्न करा आनी आतां हे प्रोजेक्ट हाडटा आनी आमचो नाश करता. कितें म्हणपाचें ह्या सरकाराक? आमकां कांयच सुचना. आनी ह्यो ट्रॉफी दिल्या न्हू आमकां, त्यो कित्याक म्हणून दिल्या सरकारान? त्यो दिवपाच्योच न्हू तेणी तेन्ना. स्टार फार्मर म्हणून दिलें म्हाका आनी प्रज्ञावन हो पुरस्कार मेळ्ळो. तो कित्याक म्हणून दिल्लो? म्हणजे हांकां कितें करचें आमी? आतां भाऊ कितें आतां तुमची जी प्रॉपर्टी आसा पळय, ह्या प्रॉपर्टीन फाटल्यान जी भाटकाराची प्रॉपर्टी आहा हांगा जेन्ना काम सुरू जाल्लें, जेन्ना तुमी गेल्ले तेंकां मेळपाक ऑफिसरांक, तेन्ना कितें सांगलें तुमकां तेंच्यांनी? आमकां सांगलें तुमच्या प्रॉपर्टींतल्यान हे येवचें ना, ते सायडीन येतले, पाळयेच्यान वयतले म्हणून लायन वयतले म्हणटा आमी वगीच रावले. आनी मागीर करता करता परत ह्या तरे परतूय विचारलें असो येयला म्हळ्यार आतां खंयच्यान येतले ना, वयल्यान वयतले ते म्हणाले. आनी हे येतले हेलिकॉप्टरान उडटले तार, तुमकां कांयच बाधा वयचें ना आनी तुमचे कांयच झाडां वयचें ना म्हणून सांगलें आमकां. म्हणटा आमी वगीच आसा. हे सांगपी कोण तो मनीस, तेचें नांव कितें? तो महेश काळे. महेश काळे, तो आसलो तेन्ना. ओके. आनी आतां मागीर जेन्ना हे ओडपाक लागले तेन्ना हांगालो कोण मनीस, कोण तेंचो कंपनीचो? रितेश खराड. तेणी सांगलें तशें आतां तुमकां म्हळां हेजेर 1000 मेळटले. 1000 भाडयेचे आनी 5000 माड्याचे दिता. आनी जमनीचो 1000 स्क्वेअर मिटर जमनीचो मेळटलो. आनी कितले तुमी केले आतां करून मेळटले, तेच्या पयलीं काय करूंक ना, अजून कांयच करूं ना. आनी जरी तुमी कितली धडपड केली जाल्यार कांयच जावपाचें ना. हे चड तुमी जर दादागिरी केली जाल्यार पोलीस प्रोटेक्शन हाडून हे करतले म्हणून सांगलें तेणी. मागीर आपल्याक तुमी ब्लेम करूं नाका, तो सांगता म्हाका. आनी हेका सांगलें, चेड्याकूय सांगलें आमच्या, तूं आतां शिकलेलो आसा भुरगो, तुका सर्वीस बीन जाय पळय. सर्वीस ना जाल्यार म्हणाल तूं पळय तुका कांयच मेळचें ना ह्यान फुडें, सगळें हें करतलें आनी सरकाराक लक्ष तुजेर आसतलें. तेणी सांगलें म्हाका सर्विसीची गरज ना, आज सर्विसूच करचें ना म्हाका. आतां सांगता जर तुमी आडे जाल्यार सर्वीस मेळची ना, सर्वीस मेळचें ना म्हणून. हांवें म्हणलें हे मोदीचे न्हू ते म्हणलें, कोणाच्या बापायची जमीन न्हू गव्हर्मेंटाची, म्हाज्या बापायन केल्या ती घेतल्या न्हू, आनी ती आमी कित्याक दिवं तुमकां? जाल्यार कितें तरी आमकां दिवंक जाय न्हू. आतां तुमी 5000 दिले न्हू, आमकां 10 वर्साचे फुडले पयशे दिया. बरोबर. आतां एक माडी 1500 आमकां 1500 वर्सांक मेळटा. ते 1500 घेवन आमी कितें करतले आनी फुडले फ्युचर आमचें कितें? आतां माडयेची एकदां माडी लायली की माडयेचे लायफ कितले आसा, कितली वर्सां? लायफ 50 वर्सां. 50 वर्सां सुमार माडी येता. आतां एक आमी 20 वर्सां आयली माडी, आनी 30 वर्सां तरी 30 वर्सां तरी येतली उत्पन्न येता. आनी माड येता 80-90 वर्सां येता माड, एक माड. हे माडांक आतां 50 वर्सां जाली आनी 30 वर्सांचे उत्पन्न आसलें तुमकां आतां आसा तितून. आनी गारफा तुमी नवीन लायली? गारफा नवीन लायली, ती आतांच आमची लागताली, म्हणजे पोरच्यानूच सुरवात जाली. ती बीन उडयली. रत्ना 2 रत्न आसा, तितून 2 मानकुराद आसा, हिलार आसा, ती 5 गारफा वयता आमची. एक जांभळ मारली आमची, आनी त्या जांभळीचे आमकां वर्साक 8000 मेळटाले.
आनी आतां ते म्हणटात तुमकां 1200 रुपया मेळटले. पूण हेचे कागदपत्रांनी ऑफिशियली तुमच्याकडे काय दिवंक ना? कांयच दिवना. कसलोच कागद सगळे उरयली तोंडान तोंडी जाला. त्या भाडकाराली जमनीचो ते कागदपत्र दिल्या. भाडकाराली जमनी ती फाटली. तितून माड गेल्या न्हू ते तेणी येल्या आनी ते तुमकां 5000 दितले म्हणून सांगल्या. आमचे तितून 9 माड गेल्या आनी आतां वचपाचे आसा आनी 10-12 माड आसा. आणि ही आता आम्ही उभी आसा ती 173/0 मरे ही प्रॉपर्टी. ही जी तुमच्या 1984 जो तुमचो सेलडीड जाल्लो तुमच्या बाबान विकती घेतलेली भाटकारा कडल्यान आनी तेचो सेलडीड जाल्लो. आता ह्या प्रॉपर्टी बद्दल सरकारान कसलेच तुमकां कागदपत्र धाडूंक ना, कसलीच नोटीस धाडूंक ना, नाजाल्यार कसलेच हे कॉम्पेन्सेशनाचे तोंडान हेतून रिटर्न काय दिवंक ना. कांयच दिवना. आता तेंच्यानी हे केल्या उपरांत तुम्ही विचारल्या उपरांत तो सगळे सांगता तुमकां हे जातले म्हणून. आणि त्याच्या पयलीं सांगला की हेलिकॉप्टरान लायन ओडटले आणि तुमची प्रॉपर्टी काय वयची ना आणि लायन दुसरे कडल्यान वयतली म्हणून हे सगळे सांगलेले तुमकां अशे गजाली. आता आनी वयल्यान सांगता तो रितेश बीन सांगता तुमकां हेल्प आपूण करता हितून मामलेदारान वचपाक जाल्यार लँड सर्वेन वचपाक तुमी सांगा आपल्या केन्ना येवपाचें तें. तेजी आमकां हेल्पूच ना जाल्यार हेल्पाची गरजूच ना. आमच्यांनी वचोन नजो. बरोबर. आमी कितें शिकोना सारकें. आमकांय कळटा न्हू रूल कितें म्हणटा तें. आतां बरोबर. पयलींचे आमगेल्या जाणटेल्यांक कळनासले भिताले जाणटेले पूण हे आमी कशी करून सांबाळून दवरले. हे तेन्ना जमीन ही खावपाक तयार जाल्लो प्रभा उजगांवकार तेका सुद्दां आमी भितर घेतलो ना. ते न्हू रे आता ह्या बीजेपी सरकार जे हे करता पळय आता हे पोर्तुगीजा पास जाल्ले काय दिसान तुका? हो पोर्तुगीज नवो पोर्तुगीज येयल्ल्या भशेन दिसान तुका? आनी त्या खातीर सांगता हांव न्हू लोकांक सुद्दां सांगता ह्या बीजेपी आसल्या न्हू तेन्ना मनोहर भाऊ आसलो न्हू तेन्नाची ही बीजेपी न्हू म्हणून ही बीजेपी आसा ती आतां चोराची राज्य जाल्या. बरोबर. आणि आता हिंदूंक राखपाचे गजाली करतात मरे. आता तुम्ही हिंदू न्हू? पयलीं आसले ते तशें करनासले. आता हे जे आता हिंदू आता बोमा गेले हिंदू गुळेली गेल्यार हिंदू सगळ्याक हिंदूंचेच जागे खातात मरे. चडशे एसटी समाजाचे खातात. आमी एसटी न्हू. बरोबर. एसटी समाजाचे केरी सुद्धा तशेच एसटी समाजाचे जागे वयतात. तेन्ना हांगा शेळ मेळावले एसटीचे. बरोबर. बोमाय हा ते एसटीचे. खानेपारा जाले ते एसटीचे. बोमाय जाले एसटीचे. बरोबर. सगळे एसटीचेरच घालो घालूंक रावले आता. बरोबर. म्हणजे जे गोंयचे खरे मूळ असले तेंचे ते मूळच उपटून व्हरपाक सोदता. ते म्हणटा कितें एसटी म्हणटा तांकां काबार करुया म्हणटा आनी कांयच ना. एसटी म्हणटा तें नांव उरोवंक जायना अशें तेंचो समज जाता. बीजेपी अशें दिसता आमकां न्हू आतां. तशेंच हा ते तशेंच जालें. एसटी म्हणटा तें नाका. बरोबर. आता आमच्या वांगडा भाऊचो चेडो आहा तो आपले तो 12th जावन तो आता एग्रीकल्चरानूच हांव मागता तेच्या कडेन की ते हांगा कितली मेहनत घेता आनी तेचो ते मेहनत घेवन तेंचो इन्कम कसो आसता म्हणजे लायव्हलीहूड कशें चलता आनी हे जे जाला तेचो इफेक्ट तेंचेर कितें जातलो हे मातशें लोकांक सांगचें. कित्याक सांगचें रिजन इतलेंच की लोकांक कितें दिसता की आयज तो टावर थंय आसा नाजाल्यार एक खंयचोय प्रोजेक्ट दुसऱ्या गांवांत आहा तो म्हाका काय इफेक्ट जावचो ना म्हणून कितें करता आमी ओगी रावता. पूण जेन्ना तो आपल्याचेर येता पळय तेन्ना तेजें हें कळटा. सो आमी एवरी टायम आमी लोकांक जागृत करीत आसता. फुडें कितें जातलें सांगत आसता. आमी लोकांक फुडलें कितें तें दाखयता दोळ्या फुड्यान हाडटा पिक्चर. पूण लोक ते इमेजीन करिना लोक ते समजून घेयना. पूण जेन्ना जाता पळय तेन्ना तो प्रॉब्लम असो आसता की तेन्ना तेका सोल्युशन नासता. सो मुद्दाम लोकांक सांगता सो दॅट हो प्रोजेक्टाची लायन आतां खूब गोंयच्या दुसऱ्या वाठारांच्यान वचपाची आसा. कितल्या जाणांचे प्रॉपर्टी वयतले कोणाचे प्रॉपर्टी सेव करपाक बारीक लोकांचे प्रॉपर्टींच्यान एक हे वायरी ओडटले अलायनमेंटा रातोरात चेंज करतले एन्क्रोच करतले दादागिरीन पुलीस फोर्स करून नाजाल्यार दादागिरी करून लोकांचे प्रॉपर्टी काबीज करतले सगळें जावपाचें. सो ह्या बीजेपी सरकारा पासून लोकांनी सावध रावपाक जाय. आयज तुमकां फुगड्यांक पयशे दिले नरकासुराक पयशे दिले आनी कित्याक पयशे दिले मिटिंगेक येवपाक पयशे दिले नाजाल्यार बायलांक मागीर परते इलेक्शना टायमार महिला मंडळांक पयशे दिले म्हणून तुमचें जीवन चलपाचें ना. आयज जर तुमचो जागोच तुमच्या कडेन ना तुमचें घरूच जर तुमच्या कडेन ना तुमचें घरूच जर उखल्लें तुमचो जागो जर खाल्लो जाल्यार तुमचे ते 500 आनी 2000 आनी 5000 रुपयान काय जावपाचें ना. हो विचार प्रत्येक गोंयकारान करपाक जाय. हांगल्लो आमदार आसा तो आमदार सुशागाद दोना पावला रावता तेका ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे काय पडलेले ना. उसगांव हो आख्खो गांव तेंच्यांनी ऑलरेडी घाटयांक विकलेलो आहा. बस्तीचे बस्ती करून दवरलेले त्या बस्तींचेर लायन ओडपाक थंयच्यान तेंच्या कडेन कापासतात ना. तेंचे घरां डेमोलिश करपाक हेंच्या कडेन कापासतात. पूण जे गोंयकार हांगा आसात कितलीं वर्सां पुर्वज हांगा हे भाटान रावतात ह्या जाग्यार रावतात तेंचें अस्तित्व डिस्टर्ब करपाक तेंचें अस्तित्व सोंपोवपाक मात्र ह्या विश्वजीत राणेक आनी तेच्या ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटाक ह्या मोदी गव्हर्मेंटाक मोदी सरकाराक मात 100% जाता. जशें भाऊन सांगलें की एसटी समाजाचेर जो आयज आघात करता आयज
एसटी समाज काबार करपाचे षडयंत्र ह्या बीजेपी सरकारान केल्ल्या. आता ते कित्याक करता, कशें करता हे विचार करपाची लोकांनी गरज आसा. लोकांनी फक्त हेंच्या फाटल्यान धांवले, हेंकां बाई सर पात्रांव करून जर तुम्ही फाटल्यान हेंच्या धांवत रावले जाल्यार तुम्ही खंय तरी काबार जातले. आनी बारीक समाजाक, बहुजन समाजाक काबार करपाचे हे जे षडयंत्र ह्या बीजेपी सरकारान केला फ्रॉम सेंट्रल गव्हर्नमेंट. हांगाच न्हू, हे मोदी गव्हर्नमेंटाचो प्रोजेक्ट, हो आमचो ह्या स्टेट गव्हर्नमेंटाचो न्हू. सेंट्रल गव्हर्नमेंट सांगता ते हांगा हे पपेट काय एजंट कशे हे सेंट्रल हांगचो स्टेट गव्हर्नमेंट वागता, हो प्रमोद सावंत वागता. हांव मागता तेच्या कडेन की तेणी सांगपाचें, तेजें नांव सांगपाचें, तेजें एज्युकेशन सांगपाचें आनी तेंची हांगा कितें मेहनत करता आनी तेंचेर इफेक्ट कितें जातलो हें मातशें लोकांक सांगचें. हांव विस्मय मडकयकर, नानसा. हांवें 12th सायन्स केल्या. 12th सायन्स करून हांव एग्रीकल्चरूच करूंक लागलें. हे स्टार्ट म्हाज्या पप्पाच्या फाटल्यान हांवूच करता आतां. तो जेन्ना हो टावर हांगा घालपाचो येयलो तेन्ना हांवें तांकां विचारलें की हो हांगा हेवटेंतल्यान खंयच्यान वयता टावर, तो सगळें विचारलें. ते म्हाका कांयच सांगना जालें. जेन्ना फावंडेशनाक गेलें तेन्ना सुद्दां हांवें हाडयलें, परतून ताका आपयलो. म्हाका प्लॅन दाखय म्हणून सांगलो, खंयच्यान वयता, खंयचे सायडीन वयता. तेणी म्हाका प्लॅन दाखयता दुसरोच दाखयलो. एक डायरेक्शन पयलें येयलो तेन्ना दाखयता आसतना फावंडेशन हांगा दाखयलें आनी मागीर दुसऱ्याच सायडीन सायड दाखयली म्हाका. मागीर परतून टावर जेन्ना उबो केलो, फूल कन्स्ट्रक्शन जावन उबो केलो तेन्ना विचारलें, परतून विचारलें हांवें म्हाका प्लॅन दाखय खंयच्यान वयता. तेणी सांगलें पाळये ते सायडीन वयतलो म्हणून. ते सायडीन एक मायन आहा बानेकाराली, ते मायनीचेर वयतलो, तेवटेंतल्यान स्ट्रेट मागीर वयतलो म्हणून. मागीर परतून तेंच्यांनी आमच्या दुसरे प्रॉपर्टीन आहा दुसरे सायडीन रोड सायडीन थंय सर टावर उबो केलो. तेन्नाय विचारलें हांवें तांकां, तेन्नाय सांगलें तेणी प्लॅन दुसरोच दाखयलो म्हाका. मागीर जेन्ना ते हांगासर परतून येयले, नंबरींग घालूंक येयले तेन्ना ताका हांवें स्टॉप केलें आमी आनी म्हाजो चुलत भाव, तेणी दोगांनी मेळून आमी ताका स्टॉप केलें. तो आमगेर येवन मागीर तेन्ना सांगूंक लागलो नंबर घालतले. मागीर तेज्या उपरांत एग्रीकल्चर येतले, फॉरेस्टाचे येतले आनी मागीर तलाटी येतलो म्हणूंक लागले. पळय तलाटी येयले ना, एग्रीकल्चर आनी हेच्या फॉरेस्टाचे येवन गेले पूण तलाटी येयलो ना. तरी पूण आमी हें केलें आनी तें काम स्टॉप केलें. जेन्ना ते सायडींतल्यान ओडीत येयले, जेन्ना आमच्या प्रॉपर्टीन पावले तेन्ना हांवें परतून स्टॉप केलें आनी ताका विचारलें तुमी जेन्ना सांगलेले टावर घालता आसतना तेन्ना तुमी हेलिकॉप्टरान ओडटा म्हणून सांगलेलें, तेन्ना आतां कित्याक तुमी हेलिकॉप्टरान ओडिना काय म्हणून विचारलें हांवें तांकां. तो म्हणूंक लागलो आमकां तशें कांय सांगलेलें ना म्हणूंक लागलो. आनी पयलीं तो महेश काळे म्हणून येयल्लो, तो म्हणूंक लागलो आमकां हेलिकॉप्टरान हाडटलो. आनी आतां हो रतेश खरोडा तो म्हणूंक लागलो आमकां हेलिकॉप्टर बी तसलें कांय सांगना म्हणूंक लागलें. जेन्ना पप्पान जेन्ना तांकां हाडिल्लें आनी ताका सांगलें ड्रोनान आमची पयलीं खंयचे सायडीन वयता ती सारकी एरिया दाखय, ते दाखयतरी मागीर आमी सांगलें तितलीच तुमकां मारूंक दिता म्हणून सांगलें. तेज्या उपरांत ते तितलीच एरिया क्लियर करूंक लागले. करता करता ते भितर आनी एरिया क्लियर करूंक लागले. तेन्ना हांवें परतून हाडिल्लें. जेन्ना हाडिल्लें तेन्ना तो म्हाका येवन डायरेक्ट सांगूंक लागलो जर तुमी हाडयत जाल्यार आमी पुलीस प्रोटेक्शन घेवन येवन आमकां जाय तशी एरिया आमी क्लियर करतले आनी आमी उबे करतले आनी वयतले म्हणून. आनी 1 रुपया सुद्दां आमकां दिवचे ना. आनी वयल्यान म्हाका सांगता तो तुका गव्हर्मेंट जॉब जाय जाल्यार तो सुद्दां तुका गव्हर्मेंट जॉब गावचे ना म्हणून सांगूंक लागलो. ओके. आता सध्या तुमचे कितले माड येवन कितले उत्पन्न तेंच्यांनी मारलेले आहा? आतां सध्या 30 माड तेणी मारले. माड? हय 30 माड. हय. आनी माडयो मारले 10 सुमार माडयो ते ओडटा आसतना तारेन तितूनच मोडून गेले. आनी आता माडयो सध्या कितले मार्किंग कितले केले? मार्किंग कितले वचपाचे आहा सध्या? 90 सुमार मार्किंग केले. 90 हो नंबर आता दिसता, तो 91 नंबर दिसता. ते सगळे माड यांचे सगळे टोटल धरून तशे नंबर घातले. आणि आता टोटल आणि कितले आणि आता कितले उत्पन्न म्हणजे सगळे जर येत मारले जाल्यार कितले माडयो कितले माड कितली कसली झाडां भाऊ वचूं शकता आता तुमची? आता वयतली माड कितले वयतले? माड आणि 4-5 वयतले. 5 माड वयतले आणि माडयो 70 सुमार वयतले. 70 सुमार माडयो वयतले. आणि एका माडयेचे वर्साक कितले उत्पन्न असता तुमका? 1,500 गावता. 1,500 एका वर्सा. म्हणजे आता यांचे लाईफ आणि 5 किलोचो सुपारी मेळ्ळी जाल्यार 1,500 आणि 3 बार येतात. आणि 30 वर्साचे अजून लाईफ त्याचे लाईफ स्पॅन असले उरलेले आणि त्याचे लाईफ 30 वर्सां असले. आणि माडाचे सुमार उत्पन्न वर्साक अराउंड कितले येतात तुमका? माडाचे जाता 2-3 हजार जाता. 2-3 हजार म्हणजे त्याचे परत 30 वर्सां उरलेले. सो हे आता इतले वर्साचे आता सरकार कितें म्हणटा की आमी इतले कॉम्पेन्सेशन तांकां दितले, तो सांगता. सरकारूय सांगना तर तेच सांगता 1,500 माडयेचे. माडाचे कितले 5,000 सांगले मरे आणि जाग्याचे 1,000 अशें तेणी सांगले. आता खंयच्या गोंयान खंयच्या जाग्याचेर 1,000 रुपयान जागो आहा हो प्रमोद सावंतान पयलीं सांगपाचो.
ह्या मोदी सरकारान सांगपाचो गोंयच्या खंयच्या वाठारान 1000 रुपया स्क्वेअर मिटरान जागो उरलेलो आहात पयले ते आनी एकूच वर्साचे कॉम्पेन्सेशन दिवपाचे जे गजाली करतात हे रोवपाक ही माडी व्हडली करपाक नाल्यार हे झाड व्हडले करपाक त्याच्या बापायचे जीवन सोंपले तेंचे जीवन सोंपपाक पावले आनी तेच्या तो चेडो जो 12वी सायन्स शिकून हे उत्पन्न करता हेचेर तो हे आमचे एग्रीकल्चर फुडें व्हरता आयज तेचे कॉम्पेन्सेशनाचें कितें तेंचे हे सगळें कॉम्पेन्सेशन खंय तरी कायद्यान जावपाक जाय एक्चुअली हे काम सुरू जावच्या पयलीं जावपाक जाय आसलें तें अजून मेरेन जावंक ना सो हो सगळो मोदी सरकाराचो हो एक गोंयकाराचे गोंयच्या स्पेशली एसटी समाजाचेर एक अटॅक कसो चालू आसा जे हो मोदी सरकार सध्या बहुजन समाजाच्या विरोधान काम करता गोंयभर काम करता हे प्रूव जाल्ल्या मतां मागपाक लोकसभेच्या इलेक्शनाक परते बहुजन समाजाचे कार्ड प्ले करतले परते एसटी समाजाचे कार्ड प्ले करतले आता पयरूच सीएमान सांगला की अर्बन नॅक्सलायट गोंयान आहा म्हणून अर्बन नॅक्सलायट म्हटल्यार जे लोक गोंयकारांक वाचोवपाक वयता जे लोक गोंयकारां खातीर वावरता गोंयकारांचो आवाज जावपाक सोदता तांकां अर्बन नॅक्सलायट म्हणून नांव ह्या सरकारान दिल्लें म्हणजे हेच्या पयलीं जसो पर्रीकर कॅसिनो खातीर मशाल घेवन गेल्लो जाल्यार पर्रीकरूय हेंचो अर्बन नॅक्सलायटूच जालो जो पर्रीकर प्रत्येक आंदोलनान भाग घेतालो तो वयल्यान अर्बन म्हणजे सिटीन रावतालो आमचे तरी लोक आमी सिटीन रावना गांवांनी रावतात चडशे लोक सो जो सिटीन रावतालो जाल्यार सगळ्यान व्हडलो अर्बन नॅक्सलायट हो पर्रीकर जालो जर सीएम प्रमोद सावंत अशें म्हणटा जाल्यार जर पयलींचे व्हिडिओ पयलींचे न्यूज काडून पयले जाल्यार पर्रीकर जी आंदोलनां करतालो मशाली घेवन कॅसिनो नतन कॅसिनो पेटोवपाचे जे गजाली करतालो जाल्यार सगळ्यान व्हडलो अर्बन नॅक्सलायट म्हणून पर्रीकराक किताब दिवचो पडटलो जर तशें जाल्यार बाकीचे अर्बन नॅक्सलायट जाल्यार तुमचो लिडरूय अर्बन नॅक्सलायट जालो हेच्या पयलीं जेन्ना काँग्रेस सरकार आसलो तेन्ना मोदी सरकार तुमच्या बीजेपीनूय व्हडले व्हडले सिलिंडर घेवन रस्त्यार बसलेले पेट्रोलाक लागून रस्त्याचेर बसलेले व्हडली आंदोलनां केल्ली जाल्यार तुमी अर्बन नॅक्सलायट म्हणून जाले सो कोण आंदोलन करता नाल्यार सरकार जे सरकाराच्या हुकुमशाहीच्या अगेन्स्ट आवाज काडटा जाल्यार तेका जर तुमी अर्बन नॅक्सलायट म्हणटा जाल्यार तुमी हो मोदी सरकार करपाक कितें सोदता तुमी हिटलरशाही करपाक सोदता नाझीचो रूल हाडपाक सोदता म्हणजे तुमकां जाय तेच खऱ्यान बाकीच्याच लोकांनी फक्त दामून रावपाचें म्हणजे जे काम पोर्तुगीजांनी केल्लें त्या पोर्तुगीजा पासून आमकां जाणट्यांनी मुक्त केलें आतां परत तुमी पोर्तुगीजांची राजवट ही तुमच्या थ्रू परत हाडपाक सोदता तो रूल परत हाडपाक सोदता तुमी आनी परत लोकांक अशें दबावन दवरपाक सोदता भंयान दवरपाक सोदता आतां त्या भुरग्याक सांगता तुमी गव्हर्मेंट जॉब मेळचो ना नोकरी मेळचो ना इतल्या लेवलाचेर तुमी तांकां टार्गेट करतात सो हें खंय तरी बंद जावपाक जाय आतां आमी रावलात एक्चुअली तो व्हिडिओ आमी मागीर काडटले तो रतेश कोण तो आसा तो तेका रावला तो दुसऱ्या सायडीर आसा तेका मेळटले आमी डिस्कस करतले आनी आमची टीम आसा ती हांगा जो प्रोजेक्ट हेड आसा ते फोंड्या ऑफिस आसा तेंच्याय कडेन वयतले ह्या जे शेतकार आमचे आसा जेंची लँड लूज जाला तांकां घेवन ते प्रोजेक्ट प्रोपोनंटा कडेन वयतले ते तेंच्या मॅनेजरा कडेन वयतले आनी हे बाकीचो प्लॅन कितें आहा तेंचें काम कितें जातलें कॉम्पेन्सेशनाचें कितें कशें हें सगळें आमकां फायंड आउट करून तुमकां आमी अपडेट दितले या आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल की हो गांव आसा हे गांव जसो केरी आहा उसगांव आहा हो आमचो नॉर्थ गोवाचो जो श्रीपाद भाऊ आसा MP आसा त्याच्या सकयल येता एडॉप्ट केल्ले तेणी गांव कितलेशे गांवांत उदरगत करतलो गांव स्वयंपूर्ण करतलो म्हणून गजाली सांगताले पूण आजून पर्यंत ह्या गांवांत तर श्रीपाद भाऊचे नामोनिशान ना केरी तर कितें पाड पडले उदक सुद्दां लोकांक ना हे सगळ्यांक खबर आसा सो लोकांनी पयलीं विचार करपाक जाय की आयज आमकां प्रत्येक फावटी परत रस्त्याचेर कित्याक येवचें पडटा रिजन एकूच आमी जे मत जे रॉंग बटन जो रॉंग दामता पळय ते रॉंग बटनाक लागून ते एका मिनटाचे एका सेकंडाच्या त्या मिस्टेकीक लागून आमी 5 वर्सां न्हू तर कितलीशींच वर्सां भोगीत आसा हें खंय तरी बदल घडपाक जाय प्रत्येक फावटी गोंयकार रस्त्यार येवपाक शकना कित्याक फुडल्या 5 वर्सांक जर हेंकां जर आमी परत जर सत्ता दिली जाल्यार म्हाका दिसना रस्त्यार येवपाक सुद्दां कोणाक दितले म्हणून आतांच जर पुलिसांच्यो धमक्यो दिता आतांच जर नोकरी मेळचे ना म्हणून जर ओपनली सांगपाक सोदता आतांच जर जमनी एन्क्रोच करपाक सोदता म्हणजे जेन्ना लोक शिकला जेन्ना सगळीं कागदपत्रां आसा हे सगळे एवॉर्ड आसा सगळे जेन्ना आसा कृषी कार्ड आहा हे सगळे आसतना जेन्ना तुज्या जमनीचेर डायरेक्ट येवन जेन्ना प्रॉपर्टीचेर एटॅक जाता पळय तेन्ना गोंयकारांनी विचार करपाक जाय आयज जर तांकां जाल्यार फाल्यां आमकांय आसतले फाल्यां तुमकांय आसतले हो विचार गोंयकारांनी करपाक जाय देव बरें फोटो घे म्हणून भाऊ ओके तुम्ही या पुढे